बालभारती विद्या मंदिर रायबंदर या शाळेक MPLD स्किमीच्या माध्यमांतल्यान जी स्कूल बस दिल्या ती हँगिंग ओव्हर कार्यक्रमात आमच्या मदीं हांगा उपस्थित ज्यांच्यांनी आता आपले उलोवप केलें ते आजच्या कार्यक्रमाचे ज्येष्ठ आव्हानक लोकमतचे संपादक आनी म्हजे मित्र सदगुरू पाटील, या शाळेचे या व्यवस्थापकाचे अध्यक्ष गोयचे आदले ऑफिसर IAS कॅडरचे अरुण बाब देसाय, आमचे मदीं कलेक्टर आशिल्ले पण मिटिंगेक लागून ते गेले आनी त्यांच्या प्रतिनिधी म्हणून आमचे डेप्युटी कलेक्टर भिकू गांवस, या शाळेची हेडमिस्ट्रेस अपोलिनिया फर्नांडीस, आमचे नागकर्णी सर, आमचे चिंबलचे सरपंच संदेश बाब शिरोडकर, PTA अध्यक्षा पिंकी नायक, संजय शिरोडकर, या भागातली काउन्सिलर लिब्रेटा, उपस्थित पालक शिक्षक संघाचे सगळे प्रतिनिधी, मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित सगळे पालक, विद्यार्थी, सगळे शिक्षक, मॅनेजमेंटाचे सगळे प्रतिनिधी, पत्रकार भाव आनी भयणां, सगळ्यान पयलीं हांव मॅनेजमेंटाचे अध्यक्ष आनी तांच्या संपूर्ण टिमीक धन्यवाद दिता, कारण तांच्यांनी ह्या शाळेक MPLDच्या माध्यमांतल्यान कितें तरी मदत करपाक लागून म्हाका संदी दिली आनी म्हणून हांव सगळ्यांत पयलीं तांकां धन्यवाद दिता आनी थोडीशी बस येवपाक डिले जाली म्हणून दिलगिरी व्यक्त करता. सुरवातीक भितर येतकच ज्या तरेचें स्वागत आनी ज्या तरेचें वायब्रेशन ह्या शाळे भितर म्हाका सुवात म्हजी सेकंड टायम जेन्ना हांव EDCचो चेअरमॅन आशिल्लो त्या वेळाचेर हांवें एक अंडर CSR फंडांतल्यान हांवें एक मदत कंप्युटर लॅब कितें हांगा दिली तेन्ना आयलो आनी तेच्या नंतर मागीर जेन्ना हें प्रपोजल दिलें की ह्या शाळेक आमी खासदार निधींतल्यान बस दिवंक जाय, कारण हांवें ठरयलें खासदार निधीचो वापर जो आसा हो वापर एज्युकेशनाक लागून जर केलो जाल्यार त्याच्या हातूंतल्यान खरेंच बरे गोश्टी घडटात. कारण आमी बस जरी आज ह्या शाळेक दिली आसत जाल्यार ताचो फायदो आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनूय कांय जावचो ना आनी मॅनेजमेंटाकूय ना, ताचो फायदो जो आसा तो भुरग्यांक जाता आनी एखाद्या शाळेक बस दिवप म्हणजे त्या सोसायटीक ताचो यूज जाता. आनी ह्या शाळे भितर भुरगीं जीं आसात वेगवेगळ्या भागांतले आसात. संदेशान म्हणलें की आपल्या वयातली खूब भुरगीं हांगा येतात आनी ज्या तरेची भुरगीं हांगा येतात आनी ती भुरगीं घडटात. हांवें अरुणाक विचारलें पर्सेंटेज ऑफ कितलो पर्सेंटेज, ऑलमोस्ट 90% प्लस. आनी हांगाची भुरगीं ज्या तरेन शिकतात, ज्या तरेचें स्वागत गीत त्या भुरग्यांनी हांगा सादर केलें ते जर पयलें आसत जाल्यार एक बऱ्या तरेचे कश्ट हांगाचे शिक्षक हे डेफिनेटली घेतात, तातूंत मातूय दुबाव ना. आतां ही बस थोडी डिले जाली आनी डिले जाता आसतना जशें अरुणान सांगलें स्पेशली दिली म्हाका दिसता हेडमिस्ट्रेस करतालीच फोन, पण म्हाका दिसता सदगुरू पाटीलान म्हाका जितलो त्रास दिला त्या बसीक परत परत सॅलरी कितें जालें काय म्हणून आनी बऱ्याचदा ती उरल्या कित्याक मागीर हांव पर्सनली वचून एकदा मिटींग केली कलेक्टरा बरोबर आनी मागीर ती एक बस पावली, कारण ताकाय दिसतालें की हांगा दिवंक जाय. तेच्या म्हणणें की विलेजींतली भुरगीं येतात आनी एखादी शाळा म्हणजे आमी हांगाल्यान आमकां पणजी सामकें लागीं दिसता, पणजी इतक्या लागीं आसून पणज्यो व्हडल्यो सगळ्यो शाळा आसून सुद्दां बालभारती सारकिल्ल्या शाळेची स्ट्रेंथ मेंटेन करपी व्हडली सर्कस आसता. आनी ही सर्कस केन्ना जावपाक शकता जेन्ना टिचर जे आसा ते डिवोशन दितात, म्हणजे केवळ पगाराक लागून जर काम केलें जाल्यार तें शक्य ना. पण म्हजी जबाबदारी आसा म्हज्या भुरग्यांक जितलो आमी इम्पॉर्टन्स दिता तितलो इम्पॉर्टन्स हांवें म्हज्या स्टुडंटाक दिवपाक जाय. हे जेन्ना एखाद्याच्या तकलेन आसता आनी लीड करता आनी हेडमिस्ट्रेस ही तेन्ना सारकी इंट्रस्ट घेवन करता, अशा वेळाचेरूच हे गोश्टी साध्य जाता. आनी म्हणून अजून सुद्धा एक 400च्या आसपास भुरगीं हांगा स्ट्रेंथ जी आसा ती हांगा आसा. एक टायमाचेर म्हाका याद जाता आमी जेन्ना कॉलेजांत शिकताले तेन्ना बालभारती सामकी फामाद स्कूल, खूब भुरगीं शिकतालीं. आमच्या बरोबर डेमोन शिकणारी बालभारतींतलीच भुरगीं खूब आसतालीं. पण कालांतरान स्कुलीय वाडटा, कॉम्पिटिशन वाडटा आनी प्रत्येका कडेन साधन सुविधा जशी उपलब्ध जाली ताका दिसता की शहरान वचूंक जाय आनी शहरान येवतकच ताका दिसता की हांगा शिक्षण बरें. पण एखादें शिक्षण जर खंय घेतलें आसत, आमी सगळे सरकारी प्राथमीक शिकिल्ले स्टुडंट, आमी सगळे शिक्षण आमी खंयच सरकारी शाळेंत शिकले, पण त्या वेळाचेर वेगळें नासतालें कारण सगळें लिमिटेड खर्च आनी पालकांकूय साध्य नासतालें ते फुडें प्रायवेट स्कुलान घालपाक. आनी त्यामुळे प्रत्येक जण हांगा बशिल्लो आसा वा आमी तातूंतच शिकून फुडें सरिल्ले आसा. आनी त्यामुळे शिक्षण घेवणारो आनी शिकणारो भुरगो जो आसा तो कितें व्हडल्या स्कुलान गेलो खूब व्हड जाता असो ना. तशें जर आशिल्लें जाल्यार गोंयचे सगळे इंजिनियरींग कॉलेजचे भुरगे त्या एकाच स्कुलांतले आसले, तांच्या स्कुलाक पडटले ना. गोवा मेडिकल कॉलेजींत भुरगे जे शिकणारे आसात ते एकाच बऱ्या स्कुलांतले आसले ज्या स्कुलांनी पयशे दिवन शिकचे पडटा.
पण अशा ग्रामीण भागातल्या अशा सुद्धा भुरगे जे असतात तांकां शिकूंक जाय जाल्यार ह्या शाळेन सुद्धा इतल्या 7 वर्साच्या कालावधीत भरपूर दोतोरूय जावन गेले आसतले, इंजिनियरूय जाले आसतले, बरे बिझनेसमॅनूय जाले आसतले आनी वेगवेगळे बरे टिचरूय जाले आसतले. आनी त्यामुळे एखादें शिक्षण खंय घेता तें म्हत्वाचें ना, तें शिक्षण घेता कितले प्रामाणीकपणान हांवें शिक्षण घेतलें तें म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणून हांगा आमचें मॅनेजमेंट जें आसा सुरवाती पासून जेंच्यांनी ही शाळा उबी केली, कारण त्या वेळाचेर सुरवातीक जेन्ना ही शाळा उबी केली आसतली तेन्ना स्वताच्या वर्सांतले पयशे करचे पडटाले, स्वताची प्रॉपर्टी दिवची पडटा. पण प्रत्येकाक दिसता की हांवें ह्या समाजाक लागलें कितें तरी करूं जाय आनी त्यामुळे तेन्ना एक बारीकशें झाड लायलें तें आज खूब व्हडलें जाल्लें आसा. आनी त्या नंतर बरेच मॅनेजमेंट जेंच्यांनी डिवोशन दिलें, कारण मॅनेजमेंटाक शाळा चलोवपाक पयशे मेळना. गोंयांभर एखादी शाळा चलोवप म्हणजे तुवें जर तांकां म्हणलें की ताका धंदो कितें जाल्यार तो म्हणटा शाळा चलयता. आपल्या कडेन 5,000 स्टुडंट आसा, 10,000 स्टुडंट आसा, हें आसप म्हणजे तांचो बिझनस तो. गोंया भितर मॅनेजमेंटाच्यो शाळा चलोवप म्हणजे पल्सांतले स्वताचे पयशे घालचे पडटा. हांगा पयशे सरकार तुका शाळा चलोवपाक टिचरांचो पगार आनी बाकीचें कितें दिताच, पण स्कूल बिल्डींग जी आसा ती मेंटेन मॅनेजमेंटाकूच करचे पडटा. आनी म्हणून मॅनेजमेंटाची सदोदी धडपड आसता की म्हज्या शाळेची बरी सुविधा, बरी बिल्डींग दिवची, बरे तांकां सुविधा दिवचे, म्हज्या शाळेक बरी बस दिवची, हे सदोदी त्या मॅनेजमेंटाच्या तकलेन आसता. आनी त्यामुळे त्या प्रामाणीकपणान ते करत आसतात. पालक शिक्षक संघ, कारण एखादी शाळा फुडें जर सरतली आसत जाल्यार टिचरांनी बरें शिकयलें म्हणून जावचें ना. ज्या वेळाचेर आमी ठरयतात की बिल्डींग जर मजबूत जाय जाल्यार तेजें फावंडेशन घट हाडचें पडटा. आनी शाळेचें फावंडेशन म्हळ्यार कितें, एक वाटेंतल्यान मॅनेजमेंट बऱ्यो सुविधा दिवंक जाय. पालक शिक्षक संघ तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांक हांगा 7 वरां नंतर घरा पळोवपाचें काम तेंच्यांनी करचें पडटा. टिचरांचेर विश्वास दवरचो पडटा. तिसरे आता भितर टिचर तेंच्यांनी बरें डिवोशन दिवन शिकोवचें पडटा. आनी चवथे भुरगे जेंच्यांनी ह्या सगळ्या कामाक सहकार्य करचें पडटा. जेन्ना ह्या सगळ्यांचें एकमत जेन्ना जाता अशा वेळाचेरूच शाळेचो रिजल्टूय बरो उरता आनी शाळेचें नांव लौकिकूय बऱ्या रुपान जावपाक शकता. आनी म्हणून बरेच वर्सां ह्या शाळेच्या ह्या जेणे साथ दिली ह्या सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करतां. आनी हें करता आसतना हांवें पळयलां की ह्या शाळे भितर भुरगीं जीं आसात ती वेगवेगळ्या भागांतलीं भुरगीं येतात. पण हे सगळे येवन सुद्दां तांकां दिसता की आमी कितें तरी व्हड जावंक जाय आनी ती व्हड जातली आसत जाल्यार टिचराचें योगदान हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. आनी हांव सदांच बऱ्याचदां म्हणटा की एखादें सगळ्यांत बेस्ट प्रोफेशन खंयचें जर आसत, कारण हांवें सगळ्यांनी म्हणलें की शिक्षक नाटकर्णी सर, कारण नाटकर्णी सर म्हाका दिसता रिटायर जावन ती वॉलंटरी घेतली तेंच्यांनी मागीर, पण अजुनूय तेंचो जो स्टाफ आसा टिचींग फिल्डांतलो ते सगळ्यांच्या दृश्टीन ते टिचरूच आसात. नाटकर्णी सर ज्या वेळाचेर सारस्वतांत प्रिंसिपल आशिल्ले तेंच्यांनी घडयले कितले तरी भुरगे गोवा मेडिकलाचे दोतोर जाले आसतले. पण आज खंय जरी तांकां मेळ्ळे आसत जाल्यार ते नाटकर्णी म्हणचे ना, सरूच म्हणटले. कारण सगळ्यांत बेस्ट प्रोफेशन जर खंयच्या म्हाका कोणें विचारलें जाल्यार हांव म्हणटा टिचींग इज द बेस्ट प्रोफेशन. आमी खासदार आसात, हांव आमदार आशिल्लो, हांव माजी आमदार जालो, हांव खासदार आसा केन्ना तरी माजी जातलो, म्हणून आमचे IAS कॅडराचे माजी सरकारी अधिकारी जाले. पण टिचर हो माजी लोकांच्या दृश्टीन जाता कदाचित, पण भुरग्यांच्या दृश्टीन तो टिचरूच आसता. कारण कितें, तो टिचर ज्या वेळाचेर एखाद्या भुरग्याक घडयता अशा वेळाचेर सगळ्यांत चड जर सॅटिस्फॅक्शन आनी उमेद जर कोणाक जाता म्हणजे भुरग्याचो बोर्डाचो निकाल जेन्ना लागता, मागीर तो SSC बोर्ड आसत किंवा 12वीच्या बोर्डाचो, सगळ्यांक सॅटिस्फॅक्शन कोणाक आसता चड तेची उत्सुकता आसा त्या टिचराची की हांवें ज्या भुरग्याक शिकयल्या त्या भुरग्याक 100% भुरगीं म्हजी पास जावं आनी म्हज्या विशया भितर 100% भरपूर मार्क पडूं जाय. आनी ज्या दीस तो रिजल्ट येता त्या वेळाचेर ताका जें सूख आनी समाधान जाता एखाद्या भुरग्याच्या आवय बापायक डेफिनेटली जातलें, कारण तांचो भुरगो, पण त्या टिचरीकूय तितलेंच समाधान जाता. आनी हें समाधान जातकच त्या टिचरीक केन्नाच अपेक्षा दिसना की एखाद्या म्हज्या भुरग्यांक 100% निकाल लागलो की म्हज्या भुरग्यांक 90% मार्क मेळ्ळे, पण त्या भुरग्यांक म्हाका एक पेन हाडून दिवचें ही अपेक्षा केन्ना टिचर दवरना. आनी म्हणून ह्या हाच्या भितर हांव पळयता, कारण म्हाका याद जाता की आमचो DMCचो एक प्रिंसिपल दिलीप आर्वकर म्हजो बरो मित्र तो रिटायर जालो फाटल्या म्हयन्यान. कोवीड ज्या वेळाचेर जालें त्या वेळाचेर प्रत्येकाक आशा आसली कोण म्हज्या वळखीचो आसा ताका जमता आसत जाल्यार मातशें मदत करपाक मेळटालें म्हणून. कोविडान तेज्या बापायक कोवीड जालो, पूण ताचो म्हाका फोन आयलो म्हज्या बापायक कोवीड जाला, मातशें एडमिशन मॅडिकलान मेळटा जाल्यार पळय.
हांवें तेचें एडमिशन मेडिकलान करून दिलें आनी 15-20 दिसां नंतर तेच्या बापायन डिस्चार्ज दितकच ताणें म्हाका फोन करून सांगलें की सदानंद म्हणपालो तुवें सांगिल्ल्या ती गोश्ट सारकी तूं म्हणपालो हांव तेंच्या कॉलेजान कार्यक्रमाक गेल्लो आनी हांवें तेन्ना तांकां सांगिल्लें म्हाका जर कोणी सांगलें एक बरें प्रोफेशन दिलें म्हणजे टिचींग इज द बेस्ट प्रोफेशन हांवें तुवें सांगलें तें उतर म्हणपालो आपल्या करियर हांवें कितें जालें काय म्हणून आपल्या बापायक म्हणपालो मेडिकलान एडमिशन करतकच जो दोतोर येतालो तो चॅक करतकच भायर म्हणलो सर कांय चिंता करनाका बरें आसा डॅडी तुजे बाबा बरे आसा मागीर आपल्या लक्षांत आयलें की जो भुरगो भितरल्यान भायर सरता थंय सायन्स फॅकल्टी त्या भुरग्याक दोतोर म्हणजे सायन्स शिकयतना आपूण शिकयलो आनी तो भुरगो आज जरी दोतोर जालो आसत तर तो म्हाका विसरूं ना तेणें म्हाका तोच सन्मान दिलो जेन्ना हांव प्रिंसिपल ताका शिकयतालो तोच आनी पण टिचींग जें आसा हें बेस्ट प्रोफेशन आसा आनी त्या वेळार ताका तेजी आवड म्हणून आसत किंवा केवळ तो पगाराक म्हणून जर नोकरी केली आसत जाल्यार आमी ताका जस्तीक दिवपाक शकना आनी म्हणून ह्या शाळे भितर गेली कितल्या तरी वर्सांची जी परंपरा आसा ह्या परंपरेची हें जें आसा तेचें एक जें आसा हें आमी शिकून गेल्ले आनी आतां शिकयणारे टीचर आसा आनी म्हणूनच तर आज आमी पळयतात की शहराक सामके पयलीं भरपूर स्कुलां आसून सुद्दां बाल भारती विद्यालयाची भुरग्यांची स्ट्रेंथ जी आसा ही अजुनूय सादारण 350-400 तुमी दवरिल्ली आसा म्हणून तुमी अभिनंदनाक पात्र आसा हांव म्हजें भाशण सोंपयतना एकूच सांगपाक सोदतां की तुमी हे सगळें शिकयता आसतना म्हाका दिसता आज आमी आमचो कल्चर जो आसा तो मेंटेन करून दवरूंक जाय आमी हळू वेस्टर्नायज जावपाक जाल्ले आसा जाता कशें की वेस्टर्न जें आसा तें आज आमचो हे येतात म्हणजे आज पळयतात आमी की जेन्ना भुरगो शिकता अशा वेळाचेर आज हांवें पळयलें की सगळ्या भुरग्यांक बऱ्या तरेचो केरळाचो ड्रेस सावथ इंडियन स्टायल ती भुरगीं हांगा बऱ्या तरेन स्वागत केलें आसा पण हे ज्या वेळाचेर टिचरान बसयलो आसलो त्या वेळार तेन्ना भुरग्यांक जेन्ना घरा सांगलें की म्हाका त्या तरेची साडी जाय म्हाका त्या तरेचो ड्रेस जाय आवय बापायन तो ताका हाडून दिलो तर सरळ एक दिसता आवय बापायक की म्हज्या भुरग्यां जें आसा ताका बऱ्या तरेचे कपडे दिवंक जाय आवय कदाचित आपल्याक साडी वर्सांची वर्सां घेवंक जाय म्हूण पळयना केन्नाय एकदां पूण गॅदरिंगान जर चलयेक म्हज्या बरी साडी जाय जाल्यार ती विकत घेता म्हणजे चलयेक दिवंक जाय त्या चलयेक लोकांनी म्हणूंक जाय येस बरे कपडे घाले बापूय बऱ्याचदा चप्पल पोरूच्या पावसाच्या वरूय वापरता पूण म्हज्या चल्याक बरी चपलां दिवंक जाय म्हूण बापूय सदरूय धडपडटा ताका सदांच दिसता की म्हजो भुरगो जो आसा ह्या भुरग्याक बरें नांव मेळचें ह्या भुरग्यान फुडें सरचें आनी एखाद्या वेळाचेर हे सगळें करता आसतना आमी म्हणटात की भुरगें ज्या वेळाचेर शिकता त्या वेळाचेर आवय आनी बापूय तितलोच त्याग करता म्हणजे बऱ्याच घरांनी भितर टीव्ही पळयनात कारण एसएसएच्या हाका लागून भुरग्याक जर आपण बरो मार्क मेळूं जाय जाल्यार त्या भुरग्यान हांवें टीव्ही बद्दल सिरियल पळयली जाल्यार भुरग्याक डिस्टर्ब जावंक जायना आपल्यार बंधन घालतात टीव्ही पळयनात पण कालांतरान आज आमी पळयतात कारण आज खूब कडेन हांवें पळयलां भुरगो जसो जसो व्हड जायत वयता तसो तसो ताका दिसपाक लागता की म्हज्या आवय बापाय पेक्षा फ्रेंड म्हजो चड बरो हुशार आनी हळू ताका दिसता की फ्रेंडाचें आयकूंक जाय आवय बापायचें आयकप ना आनी कालांतरान जेन्ना आवय बापूय जाणटो जायत वता बऱ्याच भुरग्यांक दिसता की म्हजो बापूय म्हूण सांगता तो विसरता की आपल्याक व्हड करपाक त्याच आवय बापायचें हें आसा कश्ट आसा आनी बरेच अशें पळयलां हांव फाटल्या म्हयन्या पयलीं देव मंदिरान गेल्लो हांगा फोंड्यां आनी थंय वयतकच हांवें पळयलें की ज्या तरेन ज्या लोकांनी ह्या गोंय घडोवपाक योगदान दिल्लें आसा टिचींग फिल्डांतले प्रिंसिपल आसतले बरे आदोगाद आसतले बरे दोतोर आसतले बरे चार्टर्ड अकावंटंट आसतले ज्यांच्यांनी आपल्या यंग वयाचेर आपल्या भुरग्यांक व्हड करपाक केली व्हड करपाक कश्ट घेतिल्ले आज ते लोक त्या हातून आसात ओल्ड एज होमा भितर आसात कांय जाण आसात कारण तेंची भुरगीं युएसाक आसात हांगा टायम ना तांकां कारण ती थंय आसात ताका कोण पळोवप ना म्हणून ती थंय आसात कांय अशे लोक आसात की जेंचे सुनीचे आनी मायचे पडना पूण तेची वेवस्था खंयची ओल्ड एज होमान पण दुसऱ्या वाटेंतल्यान तुमी मुद्दम पळयात आज एक फॅशन जाल्या की कुत्रे बसपाचें म्हाका एकट्यान सांगलें कुत्रे म्हणूं नाका भाशण करता पॅट म्हणून जाय आनी ठीक आसा पॅट हे पॅट पोसपाची आज संवय जाल्या तो पॅट जो आसा मनशा पेक्षा हॉस्पिटलांत चड तेंची तयार जाता तेंचे सगळे एक्सरे तेंचें सगळें आसता आनी एखादो पॅट जर बरो ना आसत जाल्यार ताका सॅलायन लावचो पडटा ते सॅलायन जर लायलो जाल्यार तांकां रातची रातचो तेंचे बरोबर लावचें पडटा जाका आवड आसा तो थंय रातचो रावता
पण जो त्यांचो जाणटो आवय बापूय आसा पळय तांकां पळोवपाक तांकां वेळ ना, तांकां फिरोवपाक तांकां वेळ आसता, तेंची वेवस्था ओळे ओळेच्यो म्हणून, आनी तांकां पळोवपाक तांकां वेळ ना. तांकां पोसतलो आसत जाल्यार जाणट्या आवय बापायक आमी कितें खाता तातूंतल्यान थोडें ती खाता, तांकां वेगळें नाका आसता, तांकां जाय आसता प्रेम. हो जो कितें हाडून दवरलेले आसता तांकां पोसपाक एक्स्ट्रा खर्च जाय. तूं रुटीन खाता तें नाका जाल्यार तूं वॅज आसल्या जाता, ताका नॉन वॅज दी तरी पूण चलता, पूण ती वेवस्था न्ही. त्यामुळे संस्कार घडोवपाची एक गरज आसा, कारण प्रत्येक जाण जाणटो डेफिनेटली जाता, आनी त्यामुळे जाणटो ज्या वेळाचेर जाता अशा वेळाचेर ताका जर आमी प्रेम दिलो, कारण भुरगेपण आनी जाणटेपण आमी सेम दितात, आनी तो प्रेम जर आमी दिलो आसत जाल्यार ताका दिसता की हांवें ह्या जगान आनी जगूंक जाय. आनी त्यामुळे आमी हे सगळे करता आसत. तुमी सगळीं भुरगीं कोण तरी दोतोर जातली, कोण तरी इंजिनियर जातली, कोण तरी बरे टिचर जातले, कोण तरी बरे बिजनसमॅन जातले, कोण तरी आमच्या सारके पॉलिटिशियन जातले. हे जरी जाले आसत तर ते आपलो आवय बापूय जो आसा त्याचो तितलो सन्मान करपाक शिका. ज्या टिचरांनी तुमकां घडयलें तांकांय तितलेंच सन्मान दिवपाचो हे करात. आनी हें जर खरें केलें आसत जाल्यार आमी खऱ्या अर्थान बरे तरेचे नागरीक ह्या देशाचेर जावपाक शकता. त्यामुळे परत एकदा हांव बाल भारती विद्यालयाची प्रिन्सिपल, हेडमिस्ट्रेस आनी तांच्या संपूर्ण स्टाफाक धन्यवाद दिता, तेंचें अभिनंदन करता, आनी खास करून आमचे मॅनेजमेंटचे चेअरमॅन आनी तांची संपूर्ण टीम, तांच्यांनी एक म्हाका ही संद दिली की ह्या स्कुलाक हांव कितें तरी करपाक शकलो, आनी त्यामुळे ताचो फायदो जो आसा ह्या पूर्ण सोसायटीक, पूर्ण परिसराक जातलो. आनी त्यामुळे म्हाकाय हांगा मुद्दाम आपयलो, दोन उतरां तुमी आयकली, पूण तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद दिता आनी म्हजे उलोवप थांबयता. देव बरें. थँक्यू सर. साध्या सोप्या शब्दात समाजातल्या बऱ्या वाईट गोष्टीचेर भाष्य करून सर तुम्ही एक संस्कारी सुसंस्कृत नागरिक घडोवपाचें काम आणि ही जबाबदारी आमच्या टिचर्सांक सोपयल्ली आसा. ती जबाबदारी पेलपाची आमी नक्कीच प्रयत्न करतले. एज अ टोकन ऑफ अवर अप्रिसिएशन, लव अँड ग्रॅटिट्यूड, वी वूड लाईक टू प्रेझेंट मेमेंटोज टू द डिग्निटरीज ऑन द डेज. Requesting our chairman, Shri Arun Desai, to present a memento to our chief guest, Shri Sadanand Sheikh Tanawade.